पोवित मिसाची भेटेक सुरुवात देऊन गायन गाऊया A11. तू आमचो होलो दुःखा बसून बंधु घेता देवा तूच आमचो शेफो जीवित दुःखा भेटून दिता देवा तू आमचो होलो दुःखा बसून बंधु घेता देवा तूच आमचो शेफो जीवित दुःखा भेटून दिता बापा पुत्राक्रात्म्या बंधून मोहिमास ना बापा पुत्राक्रात्म्या बंधून मोहिमास ना बापाची आणि पुत्राची आणि पवित आत्म्यांची नवी आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. मुगाळ भाव भयणो तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं तुकाय दिव. आमी क्रीत भाशेन देवा लागीं मागता हें विघ्न जें उप्रासलां संवसाराचेर क्रीत भाशेन आमच्या गोंयच्या शाराचेर हें कोवीद विघ्न देवान पयस करूंक हें आमचें गोंय उदीक सुरक्षायेन दवरूंक हें मिसाचें मागणें देवा कुडपिता आसतना आमची प्रार्थना देवान मानून घेवंक आमी उस्कोत आमी पापकी म्हूण ओळखून घेवया देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें आमी मागुया. हांव पत्की सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी कुळांत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पविदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सगळ्यांक सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या बापा तूंच आमचो भरवंसो आनी आमचें बळ. आमी इतली उस्कूत की तुजे विणें आमच्यान कांयच करूंक जायना. सगल्या काळजान आनी सोर कोन्यांनी तुज्या आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी हें आमी मागता. हांव तुज्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवीत आत्म्यांच्या एकवटान जियेता आनी राज करता देवा सासनांच्या सासनांक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तकावले वाचप. एका बोंवऱ्या उदेशी सर्वेस्परान एलिशाक उबारून वरचो आसलो तेन्ना अशें घडलें. एलिजा आनी एलिजियव गिलगालांतल्या भायर सरले. एलिजान एलिजावाक म्हणलें तूं मातसो हांगा राव सर्वेस्पोर म्हाका जॉर्दानांक धाडटा. पूण ताणें जबाब दिलो जिव्या देवाच्या आनी तुज्या नांवान हांव तुका सांगचो ना. आनीक ते दोगूय बराबर गेले. पन्नास जाण प्रवादी बोंडून भाव ताचे फाटल्यान गेले आनी ते दोगूय जॉर्दान नोरीचे देगेर रावले तेन्ना हेर मातशे पयस थांबले. एलिजान आपल्या आवरण घेतलें
ते रेवदारल्या आनीक उदकाचेर मारले आनीक उदक धावे आनीक उजवे वाटेन दोशी जाले आनी पांय भिजयनासतना ते दोगोय पोलतोडी पावले. पोलतोडी पावतोच एलिजान एलिजावाक म्हणलें, म्हाका तुजे सोशिलो काडून वेचे आदीं हांवें तुका कितें केलें जाय तें माग. एलिजावान जबाब दिलो, तुज्या आत्मीक गुणांच्या दोन वांटे म्हाका दी. एलिजान म्हणलें, तूं मागताय तें एकदम आगवड, म्हाका तुजे सोशिलो काडून व्हरता तेन्ना तूं म्हाका पोळेशी जाल्यार तुवें मागलाय तें तुका मेळटलें, ना तर तें तुका मेळचें ना. अशें तें उलयत वेताना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे गोडे दिश्टी पडले आनी ताचे मोदें उबे जाले. एलिजा भोंवऱ्या मोदें सोर्गार चडलो. एलिजान तें पळयलें आनी व्हडल्यान म्हणलें, म्हज्या बापा म्हज्या बापा, इज्रायलाचे गाडये आनी तिचे घोडेस्वारांनो. आनी तो ताचे नोदरेवेलो भायर पडलो. एलिजान आपली आंगावली घेवन तांची दोन ओर्दां केलीं. सकलाक पडलोले ते एलिजाचे आवरण ताणें काडले आनी परतो वचून जॉर्दानाचे देगेर तो रावलो. थंय एलिजाचें आवरण घेवन ताणें तें उदकार मारलें. म्हणून सर्वेस्पोर एलिजाचो देव खंय आसा आनी ताणें उदकार मारलें तेन्ना उदक दोशी जावन उजव्याक आनी दाव्याक रावलें आनी एलिजो आलतोडी आयलो. देवाचें उतर हें देवाचें उडुकार. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोराचेर विस्वास देंवतल्यानो तुमचें कालीज घोट दवरात. म्हणुया, सर्वेस्पोराचेर विस्वास देंवतल्यानो तुमचें कालीज घोट दवरात. तुजी भक्ती करतल्यांक तुमकां निर्मिलेलें, तुका शेरोनाक येतल्यांक तुवें फावो केलें. केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्पोरा सगळ्या मनशांच्या दोळ्या मुखार. तुमचो जबाब सर्वेस्पोराचेर विस्वास देंवतल्यानो तुमचें कालीज घोट दवरात. मनीस लोकचांदांक मानता तेन्ना तुज्या गोपांत तांकां लिपोवन आसरो दिताय. जिवो वाड विवाड करता तेन्ना तुज्या तोमूंत तुमकां राखून दवरताय. तुमचो सभाब सर्वेस्पराचेर विस्वास देंवतल्यानो तुमचें कालीज घोट दवरात. तुमी सगळीं देवाची भक्ती करतल्यानो सर्वेस्पराचो मोग करात. आपल्या विस्वासी भक्तांक तो रावता, पूण गोरवा बरोल्यांक सर्वेस्पोर कोता न्हंयक फारीक करतलो. सभाब सर्वेस्पराचेर विस्वास देंवतल्यानो तुमचें कालीज घोट दवरात. उद्गार. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताची तांय येतोली. हांव सर्वेस्पोराक सोय सर्वेस्पोरा.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसू, तुमचे सोबे आसू। मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ओयमा तुका सोबिया। जेसून शिसाक मुळे चुत्राय दुरात तुमच्यो बऱ्यो कोन्यो मनशा उजीर ताका त्यो दाखोवचे खातीर करिनाकात, ना जाल्यार स्वर्गा रस्त्या तुमच्या बापाची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना। देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजय नाका। दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर अशें कोत्तात। हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजो हात कितें कोत्ता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय। तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो। आनी तुमी मागणें कोत्तात तेन्ना दोंग्या सारकीं जावं नाकात। लोकान आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यांचेर उबे रावून आपली मागणी कोच्ची तांकां मोठी कशी। हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत तुवें गुप्तीं आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर। आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो। तुमी उपास कोत्तात तेन्ना दोंग्या भाशेन कुतीचें रूप तुमी घेवं नये, आपूण उपास कोत्तात म्हूण लोकांक दाखोवच्याक ते आपले तोंडार काळूक घालतात। हांव तुमकां करपणी सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं उपास कोत्ताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय बगर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या मात्याक तेल लाय, तुजें तोंड धू आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये। वाकाणी तुका क्रिस्ता। म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आखो संवसार दुखान कसो पडलो आसा। संवसाराचेर जें आयज दूख उप्रासलां तें घडये इतलें मुखार केन्नाच वचूंक नासलें, पूण दुर्दैवान सगळ्या संवसाराक आयज हो बोबाळ जाला। ही पिडा जी सुरू जाल्ली ती चडत वाडत आसा आनी आमच्या ह्या गोंयांत एच पिडींत कोवीड पिडींत कांय लोक मिसोड जाल्लो आसा आनी ते जायते भोगतात। आनी आयज आमची पवीत सभा, आमची गोंयची पवीत सभा तांच्या कश्टां दुखांनी वांटो घेता, तांच्या पासत मागणी कोत्ता, देवानी पिडा तांच्यांतली पयसावूंक आनी आमचे गोंय साफायेन दवरूंक, देवाचे कृपेन भरूंक आनी सगळ्यांक देवाची पेकोणी फावो करूंक। खरेंच मोगाळ भाव भयणीनो, संवसाराक उस्त पिडा जायते फावटी आयल्या, जायते वायटपण हे संवसारांत भितर सरलां। कित्याक म्हळ्यार आमी जायत फावटी देवाच्या मोगांतली पयस सरल्या, देवाचें उतर घडी आमी पयसायलां आनी मनशाच्या उतराक आमी चड मान दिला। आनी दृश्टीन घडी जावं हे संवसारांत मनशान आपली पदवी दाखयत आसा गेर्रां झुजां आनी वाको संवसार जाय पडी पोल्यूट जायत जायत आसा। आयज बंदुकांचो जाल्या भाशेन मारपार जावं हेच पिडा कोवीड पिडा जी मनशाच्याच हातांतली बारीक सोडल्या,
दुरेस्ताना देव काकुत्सार देव मोगाळ आणि पिढींतल्यान जायते बरे मनीस जावं आमचे मनीस संवसारांतले मनीस ओंतरल्या आणि अजून ही पिढा ताका उज्या भाशेन फिरवल्या. देखून आयज आमी पळयता सगळो लोक आपल्या घरांनी आसा. आमच्या गोंयचेंत आमच्या कोपऱ्यांनी पयत मिसाज बॅट चलताली. आयज सगळो लोक घरां आसा, लोक देवा लागीं मागता आनी देव काकुत्सार मोगाळ. देव सरान सगळ्यांक सगळें दिता. ताणें केन्नाच कांयच वायट संवसाराचेर करूंक ना आनी घालूंक ना. सरांच ताणें आमकां बॉक्सडेन दिलां. मागता तितलेंय ताणें आमकां फावो केलां. आनी ह्या गंभीर वेळार जेन्ना आख्खो लोक रडटा की जमीन रडटा आगे प्रितू मुगे भाशेन बॉब मारता, देवा तुजी काकूत आमकां दाखय, तुजो मोग आमकां दी, तुजे हे संवसारांतले गाय पिकय आनी आमी सदांच तुज्या मोगांत बेगीन आमकां हाड. तसल्या मागण्यांतल्यान आनी अशे उमाळ्यांतल्यान हे मागणें बापाक आमी उरपिता आनी देवा लागीं मागता. ही पिडा आमच्या ती पुसावं आनी सगळ्या मनशांनी तुजो मोग घेवंक एकामेका सवेन दोयाळ मोगाळ जावंक आनी ह्या गंभीर वेळार आमचेच गोंयांत कितले आमचे भाव आयज पिडीन पडलेले आसात. देवानी पिडा पुस करूंक आमी हे मिसांत काल्तिकायेन मागुया. भेटोवणे वेळार गायन गाऊया C30. रूपे भागा बादिला आको सोसा तुझो साईबा आमची कालसा तुकासाय कोशेन वोपु दिता तुका आमची कालसा हुबरता तुझ्या मुखा खावडेता आमची खालसा उबरता तुझ्या मुखा खावडेता. मोशा भाव भुणीनो, मोजे आनी तुमचे बलिदान सोर्प विदार देवपाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आणि आख्खे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्वर मान्य देऊक. पवित्र बापा, तुझी भक्ती करून आम्ही तुका उमटाव त्या बलिदानाचेर दयाळ नदर घाल. ही भेटोनी तुका मानू आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडू हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पवित्रा आनी सासनांच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूळ तुवें रोचलाय, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केलें. ह्या खातीर सगळीं रोचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. पृथ्वीचेर तुका वाखाणटा, तारोण मेळली तुजी पोरजा. सगार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 भगवान सर्वेश्वर तू सर्वांनी संसार भला तुझ्या वैभवान उसरी तुका सोय सोय
सर्वे स्वराचे नावी एता तका सोई उसोगी तुका सोई सोई। बापा करोच तू पवित्र, तू सोगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची। तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनभासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासवी कोरोराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासा कुरात। भावार्थाचो गूट पुरगुटुया जेजू मेलो जेजू बापा जेजूच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव, आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची काल्स तुका समर्पितांव। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव, आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव। सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर। फ्रांसिस्क आमच्या बागून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा, आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय। पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते सगले आमच्या भाव भयणांची काकूत कर। तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन सगले आमच्या गोंयच्या लोकांची खेरीतपणी पिडेस्त जाल्ल्या कोवीड पिडेक सांपडल्या सगल्यांची दोळ्या कर म्हूण मागतांव। आंकवार मरी देवाचे मयी सांगती भायगून दोन दुथां, भायगून फ्रांस शेवेर, भायगून पाल जेवाज, भायगून आंतोन आनी सोर काणींत कमालोल्यान ते सगळ्यां भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पविदार बापा सोर बंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान। आमेन। आमच्या सोंडार जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयला, तेच मोगाचे भोगसण्याचे मागणें आमचे पवित्र सोबी पासत आनी सगले आमच्या गोंयच्या लोकां पासत क्रीण भाशेन ही पिडा आमच्यान ती पयसाय म्हूण आनी सगल्यांक मोगान एकवटान सांबाळ म्हूण जेजूचे मागणे सगळीं बाराबोर म्हणुया। आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसवटो गिरास्त आमकां दी
आणि आम्ही आमचे चुकवल्या बोक्षिताव तशी आमची पदकां बघस आणि आमकां तळणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दोये करून हे जिवितान संस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरोशान अंत्रेकताव तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पदकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकोटान सांबाळ जो जियेताय राजवड चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शैलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शैलिये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शैलिये संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगली सुभागी सोम्या तुमच्या भितरचे म्हाका पावना तुज्या क्रिस्ताचे कुडीन रगत आमकां सासनांच्या जिवितांत सांबाळू आमेन कुमण्या वेळ वेळार गीत गावया D8 घेतलो बोबाचो आमशे सोळशी दिसरात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बोगोर येर कोण आसा सोपून प्रीती करतलो आपलो सागर आमकां दिता वाटो देवी मोगाचो आपलो सागर आमकां दिता वाटो देवी मोगाचो काकुताची केली होती गोसाणीचो दर्यातो वेची गोठ्या चिटकून दवरता आपल्याच रोगता दादोयता बापा दिता ताका वोपून कुर्पे नेसना नेटोयता आपलेच रोग मास ताका कवन ताचे लागी एक साता आपले रोग मास ताका कवन ताचे लागी एक साता प्रार्थुया भोव प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतले आमी घेतला
ते जेजूच्या कुडी रक्ताचे जेवण तुझे सवे आमच्या एकोटाची कुणा हेच जेवणा वरवीं तुजे पवीत सभेन काळजां मनांचो एकूट दिसान दीस वाडय हे आमी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर प्रभेदार देव बाप पूत आनी पवीत आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गायन गाऊया 8:38 8:38 जीव प्राण बोसो तुस बोसो वासरो जीने बोजे तुझे बिने ना शांति ना पर बसो